जायते बापायचे तांची रीत अशी आसता, जसो हांव सांगता तशेंच कर. आयकोताय मरे? जसो हांव सांगता तशेंच कर. अशें कित्याक पळयताय? जशें हांवें केलां तशें करनाकाय. कितें म्हणटा? हांव सांगता तशें कर, पूण हांव जें कोत्ता पळय तशें करनाका. कित्याक तूं नाजाल्यार बिगडटलोय. असले बापूय भुरग्यांक ओत्मीक लिसांव तांकां दिवंक जातलें काय? हांव सांगता तशें तुवें करचें, पूण हांव कोत्ता तशें तुवें बिलकूल करचें न्हू. नाजाल्यार तूं सारको बिगडटलोय, सारको पाड जातलोय. लोकां मुखार लोक तुका फकाणां करतलीं. मोगाच्या भयणानो, मातशें विचार करात. धुवे जे भाशेन हांवें बांदून हाडला त्या भाशेन तुवें तुजी फामील त्याच भाशेन बांदून हाडूंक जाय. हांव पळय कशें कुटूंब सांबाळटा तशें तुवें करचें. हांव पळय कशें तुज्या पापायक आदीन जालें तें तुवें जावचें. फाल्यां तुज्या घोवाच्या आदीन तुवें जावंक जाय. जे भाशेन हांवें पाळला त्याच भाशेन तुवें तुज्या भुरग्यांक ओत्मिकायेन वाडचें. तशेंच करचें. जशें हांवें पळय सर्वेस्पराची सेवा केला तशी तुवें सर्वेस्पराची सेवा करूंक जाय. खरें म्हणल्यार तूं म्हजे भाशेन जियेतल्यार पुरो अशें म्हणोंक जाता जाल्यार कितलें बरें जातलें. तुमी सांगात वा सांगू नाका, पूण हें तें सारकें खरें. बापायक पळय जें कोत्ता पळय तें पूत पळयता तो. पुतूय तेंच कोत्तलो. आवय जें कोत्ता पळय तें धूव पळय पळयता पळय तें फाल्यां तेंच कोत्तोलें. एक चेडूं आपल्याच्या घोवाक सोडून मांयच्या घरा आयलें. आवयन म्हणलें, कित्याक आयलें तूं आमच्या घरा? एकलेंच कित्याक आयला? जावंय खंय आसा? एकलेंच कित्याक आयला? तो तुजे बरोबर कित्याक येवंक ना? तशेंच तें नेटान म्हणटा, तो येवचो ना. आतांच न्हय, आनी केन्नाच येवचो ना. कितें जालें धुवे? कितें जालें? आमी केस्तांव केलीं. तो सांगता पळय त्या भाशेन हांवें करूंक जाय. तो म्हाका बस म्हणल्यार बसोंक जाय, उबो राव म्हणल्यार तेन्ना उबें रावंक जाय. म्हाका कितें ताका एक नोकर कसो दिसता तुज्या घराचे? आपल्याक जाय तशें करूंक सोदता. शेवटाक हांव झगडलें. ताणें म्हणलें घरांत तो रावंक जाय, ज्या भाशेन हांव सांगता पळय तशेंच करचें पडटलें. हांवें म्हणलें हांवें घरांत रावतलें, पूण तूं सांगता पळय तें अशें हांव करचो ना. तूं म्हजी बायल आनी हांव सांगता पळय तें तूं आयकना जाल्यार तूं म्हज्या घरांत कित्याक हांगा रावंक जाय? मागीर ती वाडोवन गेले. ताणें हात उखल्लो, हांवेंय हात उखल्लो. ताणें मारलें, हांवूय ताका मारूंक लागलें. झगडी वाडली. शेवटाक हांवें हो निर्णय घेतलो, ताचे बरोबर आनी हांव जेवचें ना, हांव येयलें. ती आवय म्हणटा, तुका बूद आसा काय? आरे तो तुजो घोव. ताजोच विरोध करून ताजे लागीं झगडी केस्तांव करून कशें काय तूं तुजी फामील बांदून हाडटलें? हांव कोण एक नोकरा न्ही घरांत पळय तिका रांदपाक? हांव कोण एक शिरीदोळ सगळें ताका करूंक दिवन सोगलें? हांव कोण शिरीदोळ ताची सगळीं कापणां धुवंक? हें अशें सगळें सांगूंक लागलें. हें कितें धुवे? तूं घरकान्न जाल्यार घराचें काम सगळें किचनाचें काम करचें पडटा. घोवाचें कापणां धुवप म्हणल्यार तें एक भाग्य. घरांत रांदप म्हणल्यार तें सुभागी. हें सगळें तुजी जबाबदारी न्हय? हें सगळें काम करूंक जायना आनी बेकार काम अशें तूं म्हणटाय? आनी हे पासत तूं झगडी करून अशें येयलें म्हणटाय? तुका गिन्यान आसा गो? तेन्ना तें चेडूं आपल्याच्या मांयक अशें पळोवन म्हणटा, तूं कितें म्हणटाय? घराचें काम करप आनी कुजनान रांदप ती म्हजी जबाबदारी जाल्यार तुवें कित्याक करूंक ना आवय? घोवाचें कापणां धुवप म्हणल्यार एक भाग्य. वय गो, जाल्यार तुवें कित्याक धुवंक ना आवय? कितलेच फावटी पळय बापूय तूं 8 जालीं 9 जालीं पळय न्हिदोन आसता पळय तेका लागून घरा येवन तो गाळी मारता. घराचें काम कुजनालें काम करिना म्हणूनच न्हू घरांत थिंगासोर केस्तांव जातालीं. म्हजो बापूय एकदम बरो ओत्मीक म्हणून म्हाज्या घोवा भाशेन न्हू मारिनासतना तो सगळें सोंसतालो. म्हाजो घोव तसलो न्हय तो. नाजाल्यार तो एक सारको पिसो. नाजाल्यार ताका एक डिसिप्लीन जाय आनी घरा पूण डिसिप्लीन ना म्हणून ताणें थिंगासोर कितें केलें? ताका लागून घरांतलें भायर काडलें. आवय हांव पळय हिंगासोर येयला पळय ताजें कारण तुजेंच ट्रेनींग न्हू आवय. कितें म्हणटा? हें तुवें दिलां ट्रेनींग. घरांत तूं ज्या भाशेन वागताली, बापायचें सांगता ज्या भाशेन तूं रावताली, उतरां पावलोक तूं कशें पळय केस्तांव कोत्तालें आनी म्हज्या दोळ्या मुखार थिंगासोर लायव्ह पिक्चर तूं म्हाका दाखयतालें न्हू आवय. तुजेच लागीं शिकोना म्हज्या घोवा कडेन झगडो येयला. आतां सारकी बाबडी कशी तूं उलयता हिंगा. तुजेच हातान पळय तुजे फामील तुवें पिड्यार केला. आवय तें तुजेंच ट्रेनींग. आयज तुज्या फाटल्यान चलोन पळय म्हजे फामिलीचो नाश केलो. भयणानो, एक दीस तुजें चेडूं घरा येवन अशें म्हणप तें एकदम बरें न्हय. भावानो,
एका दिसा तुजो पूत आपल्याचे बायलेक मारून भायर काडप. बापाय पळय तुजे भाशेन हांवें केलें. अरे कोणाक मारलय? म्हजे बायलेक हांवें मारली. अरे हें तुवें कितें केलें? ताणें आपल्याच्या आवय बापायक सोडून पळय तुजे ताणें भरोसो दवरलो आनी सगळें सोडून तुजे बरोबर त्या घरान भितर सरलें तें. जिवीतभर तेजे सांगाता तुवें आदार दिवंक जाय, ताका मान दिवंक जाय, मोग करूंक जाय, तूं तो घोव म्हणून. ताका कित्याक मारताय रे? गिन्यान आहा तुका? कितें उलयता डॅडी? कित्याक तूं इतलो आयज शर्मो दिताय? ल्हानपणींतल्यान म्हाका पळय स्थितींत आहा तेन्नासान हांवें पळयलां तूं मामीक सदांच मारतालोय. कितलेंय काम करूंक, कितलेंय जेवण रांदूंक, कितलेंय आदीन रावंक, कितलेंय तें सोंसताली ती. उतरां पावलाक पळय तूं ते राग येतालो आनी तूं ताका मारतालो तूंच न्हू तो डॅडी? आतां मारनाका अशें तूं म्हाका सांगताय? आतां कितें हें मोग करूंक जाय, सोसूंक जाय अशें म्हणटाय? कितें जालें तुका डॅडी हिंगासोर? फाटले 20-25 वर्सां तुवें ट्रेनींग दिलें पळय तें वेगळें आनी आतां तूं सांगता पळय दुसरेंच डॅडी. हिंगासर एक मॅच जायना. आतां आयज पळय म्हज्या घरान पळय बायलेक काडला पळय ताचें कारण कितें? तुवें जें कितें केलां पळय तें म्हाका उगडास ते पासून रिपीट केलां डॅडी. बापायक जें पळयता तो पूत जें कोत्ता पळय तेंच कोत्ता. उगडास दवरप बापाय न्हू, आवया न्हू. फाल्यां पळय तुजो पूत तुजेच भशेन जेतलो कशें जातलें? फाल्यां तुजें चेडूं पळय तुजेच भशेन जेतलें कशें जातलें? पळयात अशेंच थिंगा जातलें. आहा जिया आपल्या आवय बापायन केल्लें तशेंच ताणें केलें. कितें जालें? नाश जालो. दुयेंत जावन तो आतां अंथरुणार पडला. दुयेंत जावन पळयात आतां ताका अशें घडलें. कारण कितें? आवय बापूय त्याच भशेन तांचोय नाश जालो. आवय बापायचेच भाशेन खोटेपणांनी सर्वेस्पराच्या मुखार ताणें तसोच वागलो त्या पासत. सर्वेस्परान ताका दुयेंस धाडलें. सर्वेस्परान ताका खास लायली. ताच्या जिवितान एक्सिडंट जालो आनी त्या एक्सिडंटाक लागूनच वयर तो जनेलान सकला पडलो. ताका थिंगासर गाये जाले. आख्खे कुडीक पासून थिंगा गाये जाले. आणां सारकी मोडून गेली. अंथरुणार तो आतां पडला. नो गॅरंटी तो जियेतलो हाजी कांय सुद्दां गॅरंटी ना. आयज आमचे मदें अशें कोण आसा काय? जियेतलो असली गॅरंटी ना म्हाका ब्रदर. सगळीं आडां मोडून गेल्या ब्रदर. कुडीचे भितरले जायते आसात ते बाग सारके पिडाट जाले ब्रदर. तकलेचे पोताक सावन पांय पासून थिंगा सगळ्याकूच एलर्जी जाल्ल्या ब्रदर. जंय खंय पळय जाल्यार फोड आसा ब्रदर. आमचे मदें अशें कोण आसा काय? ताचें कारण कितें मातशें तुमी रोंग सोजमो नाकात. पळय आयज हिंगासर कोण तो दुयेंत आसो तो अंथरुणाचेर आसोत. वेगवेगळेचे पळय दुयेंसान थिंगा दुकान आसाव. ते दुयेंता वरी दूख जाला पळय ते दुखीन आसाव. आनी तुवें केलां पळय ते पातकाक लागून अशें हांव तें म्हणना. चालते भाशेन एका मनशाच्या जिवितान दुयेंत जाता तें मुखेल कारण पातक. जॉब दुयेंत जाल्लो ती एक परिक्षा आसली. जेजू पळय चड मोग कोत्तालो पळय ते लाजरसाक ताका एक भिरांकूल दुयेंस आयलें. ह्या भाशेन तो दुयेंत जावपाचें कारण कितें जेजून अशें म्हटलें सर्वेस्पराच्या नांवाक महिमा मेळच्या खातीर अशें घडलें. केन्ना थिंगासर सर्वेस्पर आपल्याचे नांवाचे मोहिमेक लागून व्हडती पदवी थिंगा दाखोवंक सर्वेस्पर ते दुयेंसाक तुज्या जिवितान येवंक अनुमती दिवंक जाता. दुसरें सर्वेस्पर तुका आनी तुज्या भावार्थाक तो पारखुच्या खातीर तुका पवित्र करचे खातीर केन्ना तरी थिंगासर तुवें दुयेंत हाडूं येता. पूण चालते भाशेन एका मनशाच्या जिवितान जरी तो दुयेंत येता जाल्यार तें अशें एका मनशाच्या जिवितान जरी तो दुयेंस येयलें जाल्यार ताचें मुखेल कारण सर्वेस्पराच्या विरुद्ध जिवीत जियोप. आयज जरी तुज्या जिवितान ते कुडीचे पळय जे अस्कोतकाय फाटल्या जिवितान जेन्ना हांव देवाचे उतराचो प्रचार करी, जेन्ना आमचे सगळे पळय ते दुयेंसाचें कारण सगळ्यांकीन पयलें चोतराय घेयनासतना जिवीत जियोप. चोतराय घेनासतना जिवीत जियेतात. चोतराय घेनासतना जेवण जेयता. भलायकेचे विशीं थिंगासर चोतराय घेना. खावचे आनी पिवचे थिंगा चोतराय घेयनात. चोतराय घेनासतना तुमी जियेत जाल्यार दुयेंस येतलेंच. दुसरें संवयेक लागून चड करून अपवित्र संवयेक लागून दुयेंस येता. थोडे जाण पियेतात. थोडे जाण हिंगा थिंगा भोंवता. वायट स्वातेचेर ते भोंवतात. नायकिणी कोडे वचोन थिंगासर नाका जाल्यार थिंगासर दुयेंस हाडटा. आनी थोडे लोक गुटखा खावन वो थिंगा सिगरेटी ओडून सारके भिरांकूल कॅन्सर ते हाडटात. चोतराय धरिना म्हणून जेवणाचे विशीं चोतराय धरिना म्हणून
आनी त्याच भाशेन पवित्र न्हू पळय ते सवयेक लागून आनी तितलेंच न्हू पवित्र जिविता वरवीं कोत्ता पळय ते पातकी कोन्याक लागून दुयेंस येवंक जाता. केन्ना केन्ना सर्वेस्पर आमकां तपासूंक आमकां पारखूंक आमची परिक्षा घेवंक आनी ताजे पळय फळ ती आमकां बरें मेळोंक सर्वेस्पर ते दुयेंसाक परवानगी दिता. जाल्यार तुमी कितें सोजमिकाय घेवंक जाय. तरी तर तुका आयज पळय दुयेंतांतल्यान तूं पासार जाताय जाल्यार तुवें सर्वेस्पराचे मुखार दिमेर रावन हे विशयाचेर तुका जाणा जावंक जाय. कसलो विशय? सर्वेस्परा ही परिक्षा तुजी खास्त ही म्हाका दाखय बापा जरी तर ही परिक्षा ह्या दुयेंता वरवीं आनी म्हजी तपासणी जाल्या उपरांत भांगारा भाशेन पवित्र जावन म्हाका भायर सरोंक जावो. जरी तर तूं म्हाका खास लायताय जाल्यार कसले पातक केला पळय ते तूं म्हाका दाखय बापा. चालते भाशेन जे पातक कोता तुका खबर आसची ना काय? केन्ना केन्ना आमी म्हणटा पळय नोको आसतना पळय जे आमी पातक केला नोको आसतना पासून पातक करूं येता काय? तुमी सांगात. चड उणें तें. नोको आसतना पातक करप 100 1% तें. आमी ज्यो चुकी कोत्ता पळय चड करून आमी त्यो जाणा जावन कोत्ता. सर्वेस्परा जरी तरी खास जाल्यार हांवें केल्या म्हणजे पातकांक तूं बोगसोणें दी. जे मेरेन तूं थिंगासोर बोगसोणें मागिना पळय थिंगासोर ती खास तुजे जिवितान वाडत रावतली गुडास दवर. जे मेरेन पळय तुजे भितर बदल जावचो ना पळय तो खास थिंगा वाडत रावतली. विसरो नाकाय. जेलीन दर 1 वर्सा त्या जेलीन रावता पळय त्या लोकांक तपासीत आसतात. कित्याक पासत घोडेक थिंगासोर बदल जाला जायत. 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां ताका ती खास पडल्या पळय आनी तो खास पळय ती भोगल्या उपरांत दर 1 वर्सा तांचे भितर ते एक बदल पळोवंक सोदता. जेन्ना पळय त्या मनशाचे भितर एक बदल दिश्टी पडटा तो बदल पळय थिंगा रावता पळय ते अधिकाऱ्यान तशेंच सोरभोंवतणी लोकांक ते दिश्टी पडटा वो समाजा पासत आतां त्रास करचो ना तो बेसांव जातलो अशें ते आतां निर्णय थिंगा घेता. आनी अशेंच वेळार राष्ट्रपतीक पळय ताका तेजें नांव घेवन थिंगासोर अशें ते अशें म्हणटा ताका बोगसोणें दिवच्याक खास्तींतल्यान ताका सुटका मेळची. कित्याक ह्या मनशाक तें फावो ताका भितर परिवर्तन येयला. ताजे भितर बदल येयला. ताजे उलोवपान बदल येयला. ताचे रितीन थिंगा बदल आयला. ताच्या कामान थिंगा बदल आयिल्लो आसा. एका वेळाचेर सोरभोंवतणी लोकांक थिंगासर त्रास केले. एक किरमिदोर कसो तो आसलो. वायट कामां ताणें केलीं आनी जेलीन तो आसलो. पूण आयच्या दिसा ताजे भितर बदल येयला. हाजे वरवीं समाजाक आनी कश्ट आसचे ना. हाजे वरवीं समाजाक आनी त्रास येवचे ना. हाजे वरवीं समाजाक आतां बरें जातलें. तेन्ना पळय हें सांगता ते कोवीत कोत्तले तेन्ना तेजें नांव ते धाडूंक येता. सुटका मेळचे खातीर सोजमिकाय घेयात भावा भयणांनो. आयज तुमच्या जिवितान पळय जें दुयेंस आसा जें पातक पळय तुजे फाटल्या दिसांनी पोत्तून केल्लें सोडिनासतना केल्लें पोत्तून थिंगासर तुवें तें केल्लें पातकी कामाक लागून ताजी खास पळय तुका आसा तें हें दुयेंस तुका मेवलां जाल्यार कशें तुजे जिवितान पयस जाता तें तुका खबर आसा. तुका बोगसोणें मेवल्या उपरांत तुजे भितर बदल जाल्या उपरांत तो बदल पळय तुका आनी चोरपंथी लोकांक थिंगासर दिश्टी पडोंक जावो. सर्वेस्पराक तें गमोंक जाय तेन्ना तुका पेकोवणी फाव जातली. त्या मेरेन पाटी केलां तें तुवें केलां पळय ते पातकी कामाक लागून खास पळय तुका तो अनुभव करची पडटली. तूं दुयेंतांतल्यान पासर जाताय कोडेक जायत ताचें कारण अपवित्र जिवीत आसों येता. एक पावटी तपासणी करात. केन्ना केन्ना थंयसर सर्वेस्पर तो तपासता सजा ताजें दिवं येता. तुजे जिवितान पळय जें दुयेंस येयलां तें खास्त तें तुका परिक्षा तें तुवें तपासूंक जाय. तुवें जाणा जावंक जाय. राजाचें दुसरें पुस्तक पयल्या आवेस्वरान पयले 2 वडी ते वाचल्या उपरांत एक मनीस थिंगासर दुयेंत जाता पळय हें आमकां दिश्टी पडटा. पूण तो कित्याक थिंगासर दुयेंत जाला पळय तें हांगासर दिश्टी पडना. पाटी वचोन पळय जालो तें गमोन येता. त्याच भाशेन आयज पळय जें तुका दुयेंत येयलां पळय ताचें कारण तुका तें आतां कळचें ना. तूं आतां तें हांतरुणार आसाय. आतां तूं कितें करूंक जायना पळय तूं खाटीर आसाय म्हणून तुका पियोंक जायना. तूं खाटीर पडल्या म्हणून तूं नायकुनी कडेन वचोंक जावचें ना. तूं खाटीर पडून आसा म्हणून तूं कोणाचें खून करूंक जायना. खाटीर पडला म्हणून तूं कोणाची चोरी करूंक जायना. भाव भयणीनो तुमी आयकतात पळय खाटीचेर पडलेले आसा तुमी चपल्यात म्हणून. बुरशीं पिक्चरां तुमच्यान पळोवंक जावचें ना. पातकी थिंगासर इश्टां बरोबर चॅटींग करूंक जायना.
आतांचे हांव उलयना पळय खरें म्हणी पळय हे दुयेंसाचें कारण कितें तुका जाणा जावंक जाय. एक पाटी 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 वळोन पळयात. आहाजाच्या विशयां अशें बरयलां तो वयर तावन सकला पडोन मण्णाच्या तळेर आतां हांतरुणार पडला. फकत हेच विशय थिंगा बरयला. ताचें कारण कितें पळोवच्याक पाटी वचोंक जाय. पाटी वचोन पळयत जाल्यार आमकां गमन येता तेजें जिवीत सारकें ना म्हणून. पाटी वचोन आमकां पळोवंक गेल्यार पळय ताची वागणी सारकी नासली म्हणून. तो चलतालो पळय तें सारकें ना म्हणून. त्याच भाशेन आमच्या जिवितान पासून जेन्ना आमी दुखांतल्यान पासर जाता आमी ते दुखाचे नजर मारतात पूण ते दुखाचें कारण कितें मातशें पाटी पळोवन गेल्यार तें गमन येतलें. आयज एक पावटी तरी तुजे जिवितान आसा पळय ते दुयेंसाचें कारण कितें काय एक पावटी पाटी वळोन पळयात. फाटल्या वर्सां तेती आयज पर्यंत थंयसर आमचे जिविताक आमी तपासणी करीत जाल्यार तें बरें जातलें. फाटल्या वर्साचें जिवीत आमी तर तपासल्यार तें बरें जातलें. आयज तुजें पळय तें दुयेंस आसा पळय तें कारण फाटलें तूं कितें जालां तें सर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणें ना म्हणून तेका लागून येयला जायत. तपासणी करात. वर्त्या पवित्र मोगाच्या सर्वेस्परा बापा तुज्या उतरां वरवीं आमचें उणेपण आमकां दिसलां. आमच्या जिवितान येता पळय ते दुयेंस त्रास कोश्ट ताचें कारण कितें पळय तें आमकां गमन आयलें. मातशें फाटीं पळोवंक गेल्यार आमकां तें सगळी सुजमिकाय मेळटा. आयज जी आमची परिस्थिती जाल्या ताचें कारण फाटीं आमचें जिवीत सारकें नासलें. फाटीं आमी घेतला पळय तें निर्णय सारकें नासले. फाटीं आमी पळय जी इश्टागत केल्ली पळय ती सारकी नासली. फाटीं आमी जे पावलां मारलेले पळय ती सारकी नासलीं. फाटीं आमी जे केल्लीं पळय ती कामां सारकी नासलीं. फाटीं आमची वागणी आनी चाल रीत पळय ती सारकी नासली. ते सगल्या पासतूच आयज हिंगासर आमकां हें भोगचें पडलें. हें सोत आयज आमकां गमन आयलें. प्रमाणिकाक तूं बेसोन बोत्ताय. स्वतान चलता पळय तूं तांकां बेसोन बोत्ताय. तुजी नदर सगळे संवसाराचेर तूं मारताय न्हय. बापाची चूक मानून पश्चाताप करून तुजी काकलूत मागता पळय दर एकल्याक पळय तूं थिंगासर भेट दी. तुज्या आजीरपणान दर एकलो पळय रडटा तांकां तुजें दर्शन तूं दी. तशेंच बापा तूं आतां सान बापा या मुखार. बापा तुवें सगळी बासावणी तुवें केला पळय तें आमच्या जिवितान पुरी कोर. आमचें उणेपण आमकां गमन आयलें. पश्चाताप आमी केला. आमकां बक्षी आमी म्हणटाव. बक्षणे आमकां दी बापा. तुजे लागच्यान पयस जावप तें सारकें न्हू आमकां गमन आयलें. बक्षण दिला म्हणून तुका आर्गां दिता बापा. बक्षण दिला म्हणून तुका आर्गां दिता बापा. आतां आमची फाटलें जिवीत जियेना तशें आदार कोर. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हे मागणें आमी मागता बापा. आमेन. Address Calvary, Post Box number 30, Kokatpalli, Hyderabad 72.